सोड. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव जमीर मागोटकर. आयज कारापूर भागान पंचायतीन तुमी आयलेले आनी तुमचें नांव जमीर मागोटकर. जमीर मागोटकर. तुमी डेप्युटी सरपंचाचे हजबंड. हजबंड. कितें जालें? प्रकरण कितें जालें? एक्चुली नमस्कार सगळ्यांक. एक्चुली हांव चड मिडियाचेर येना, पूण आयज ही गजाल जाला म्हणून हांव मिडियाचेर तुमकां एक म्हाजें क्लियरन्स दिवपाक सोदतां. एक्चुली कितें जालें, हांव लोक जाणा म्हाजें काम जें करता हांव ते सगळे लोकांक खबर आहा. हांव केन्नाच मिडियाचेर चड येना. म्हाजें कितें काम आहा तें म्हाज्या ग्रुपान घालता आनी तेजे रिगार्डींग हांव सगळें करता एज पर. आनी म्हाजेच वाड्याचेर न्हू सरावंडींग एरिया बीन म्हाजे कडेन हांगा म्हाजी ऑफिस आहा. लोक येता, आपलें काम करता आनी वयता. आनी चडशे लोक कितें आहा, थोड्यांक एप्लिकेशनां बरोवपाक येना. म्हाजी ऑफिसां तुमी पळोवंक शकता, हांगा सगळे म्हाजे लॅपटॉप आहा, म्हाजे प्रिंटर आहा, सगळें आहा. चड सरावंडींग एरियाचे सगळे जाण लोक येता हांगा आनी म्हाजे कडेन काम करता. तशेंच हांव आयज 3 इनकमी घेवन पंचायताक दिवपाक गेल्लो, सबमीट करपाक. आनी तितून एक म्हाजी लायटीची फायल आहली कोणाची एक डिपार्टमेंटाक दिवपाक. आनी सडनली हांव भितर गेलो आनी तितक्यान हेंचो जो आमचे स्ट्रायक करता आमचे भयणी सगळे आवय थंय आहा ते म्हाजे कडेन आयले सगळे जाण. आनी म्हाका सगळे जाण उलोवपाक लागले, तुजी बायल खंय आहा, कितें आहा, केदें जालें, अशें तशें. हांव म्हणलें ती येतली, ती येवन येता वयता, तेजें कितें कामां आहा ती सायन मारता आनी वयता. ना आमकां दिसना म्हणपालें. आमचे सगळे दिसना म्हणजे ती केन्ना केन्ना येता म्हाकाय खबर नासता. हांव बीन सोशल वर्क करता, हांव हांगा मामलेदारान वयता, खंय पणजे वयता, म्हाजी रेग्युलर कामां चालूच आसता. तर म्हाका तें खबर ना म्हणलें ती येता. लास्ट टायम हांवें सांगलेलें की ती येतली म्हणून, पूण ती लग्नाक गेली खंय आसता. लग्नाक वचचेच पडटा, आमचे नेबराचें लगीन आसता खंय आनीक आसता, तें वचचेच पडटा. पंच म्हणून कितें पंचायतीत काम नासता, सोशल वर्क ते लोकांकूय पळोवचें आसता. तर सडनली म्हाजे तेंच्यांनी आंगार येयले सगळे जाण. बायलां म्हाका धमकी दिवपाक लागले, तुका डायरेक्ट म्हणपाक लागले. हांव तें सांगता, ते आयज उज्वला बी सगळे जाण उलयता की आमी तेका विचारले अशें तशें. विचारून म्हाजे 2दा म्हाजे घरा आयिल्ले ते आनी तेंकां रायट ना घरा येवन विचारपाक, घरा येवपाक सांजच्या टायमार. हे केन्ना आयले म्हाका खबर ना. म्हाज्या भावाक तेंच्यांनी व्हिडिओ काडलो. तरी हांव उगी रावलो. आयज गेलो, म्हाका तेंच्यांनी सामकेंच अटॅक केलो काय जाला. आंगार म्हाका थापटा मारपाक म्हणून धमकी दिली. अशें म्हाका सांगा, म्हाजी बायल डिप्युटी सरपंच, हांव केन्ना पंचायतीच्या कामान इंटरफेयर जावंक ना. कोणीय सांगचें की हांव पंचायती कामान इंटरफेयर, हांव म्हाजें सोशल वर्क करता. केन्ना हांव पंचायतान बायलेक घेवन गेल्यार बीन ती भितर वयता, हांव भायर खुर्ची घेवन बसलेलो आसता. हांव केन्ना कोणाच्या कामान इंटरफेयर जायना, हे सगळ्यांक जाणा लोक. आनी हे जे आरोप लायता फायली, एकट्यान सांगलें सिद्धू तारी की हांव फायली व्हरता म्हणून. तेणें प्रूव करून दाखोवचें की हांवें फायली केन्ना तरी व्हेला म्हणून. आरोप लावपाक सगळें इजी आसता. आरोप म्हणपाक हांव बीन खूब आरोप लावंक शकता. उज्वला कवलेकराचो हजबंड गव्हर्मेंट सर्वंट आहा, तो खंय कामाक आसता, तेजे बीन हांव आरोप लावंक शकता. तो चडसो घरा हांगा ते पेपर वर्कानूच आसता. आरोप लावपाक जायना. हांव केन्ना अशें पर्सनल कोणाक अटॅक करिना. पूण आयज म्हाजेर आयला म्हणून हांव मिडियाचेर येवन तुमकां सांगपाक सोदता, हे सगळें कितें जालां आयज ते सारकें म्हाका आवडूंक ना. आनी म्हाजेर अटॅक कसो जालो आनी म्हाका धमकीय आयज मेळ्ळा. हांव हेजेर आतां चिंत्तलो की कितें कंप्लेंट दिवंक जाय, कितें ना दिवंक जाय म्हणून. सर, एक प्रश्न आसा. आयज जेन्ना तुमी भितर फायल काडपाक गेलेले काय तुमी तुमची फायल व्हेलेली थंय? ना हांवें मिडिया थ्रू म्हाजे सगळे डॉक्युमेंट दाखयला आनी तेंकांय दाखयला. तेंचो व्हिडिओ आहा तेंचे कडेन. 3 इनकम आसली आनी म्हाजी ही लायटीची फायल आहली. तेंकां हांवें व्हिडिओचेर दाखयला वयल्यान. आयज जे कितें मिडियाचेर उलयता सगळे फटिंगपणां उलयता ते, कळ्ळें तुमकां. हांवें दाखयला मिडियाचे ऑन कॅमेरा तेंकां दाखयला, हे पेपर हांवें खंयचोच डॉक्युमेंट धरूंक ना. इनकम फॉर्म ते म्हाका विचारता, इनकम फॉर्म भरपाक तुका रायट कोणें दिला. अरे हांवें म्हणलें सगळे एरियाक लोक शिकले आसता. आतां तुमी खंयचे डिपार्टमेंट आसा, लोक थंय भरून दिवपाक बसलेले आसता. आमी तर सोशल वर्क, आमचे लोक शिकलेले ना. हांव तेंचे फॉर्मां भरता आनी सबमीट करता. तेंकां आमची पंचायत हांगाच्यान बशीचे अवेलेबल ना, येवपाक वचपाक पयस जाता. म्हणून आतांच्यान हांव 10-15 वर्सां जालीं हांव सोशल वर्क करता. हेजे पयलीं खंयचेच पंचायत म्हाका विचारना. हे जे आरोप लायता ते सारके न्हू, अशे फटींग आरोप लावंक जायना. हांव तेंकां तितकेंच सांगपाक पळयता. आयज म्हाजेर सामकोच म्हाका इतको त्रास केलो हेंच्यांनी. बायलां आंगाचेर येवपाक लागले. अशें जावंक जायना केन्ना. हांव एक हजबंड कोणाचो, हांव तेजे कामान इंटरफेयर जायना. आनी बायलां आंगार येता म्हणजे फाल्यां म्हाका फातर मारूंक शकताले. म्हाजेर आंगार हांव कितें करूं तेंकां. इतके मोग आयले बायलां सगळे म्हाजेर आंगार. तशें बरें न्हू म्हणटा हांव. सर, सरवणा कारापूर आयज जे कितें प्रकरण घडलेलें पंचायती फुडल्यान, तर ती जनता म्हणटाली की तुमी पंचायतीन वचून ती फायल्यो कितें हे करताले खंय ते थंय लोदाचें एक व्हडलें चलता थंयसर.
ते हितून इनवॉल्वमेंट तुमचें आसा हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? तांकां कितें तरी हांवें केन्ना 8-10 दीस जाले हांव पंचायत वचूंक ना. गेल्या शुक्रारा फक्त हांव गेल्लो, एकूचदा गेल्लो पंचायताक. ते बीन पंचायत बंद जाल्ली. ते जेन्ना लॉक करताले तेन्ना पावल्लो हांव, कित्याक कोणाचे इन्कमी आसले ते घेवपाक म्हणून गेल्लो हांव. पूण म्हाका सांगा, कोणें तरी एकट्यान बीन म्हाजो फोटो दाखोवंक जाय की आरोप लावपाक सगळे सांगता, हांव कितेंय आरोप लावंक शकता, पूण सिद्ध जावंक जाय तो आरोप. कळ्ळें? हांवें एकूय फायल कोणाची केन्ना व्हरना थंयच्यान. कोणें तरी सांगचो. आतां म्हाका सांगा, म्हाका रायट आहा, पंचायतचे लोक म्हाका फायल दितले? म्हाका सांगा तुमी. कोणूच अशें हें करूं शकना. पंचायती डॉक्युमेंट तुमकां भायरूच वचपाक दिना ते. तर म्हाका कशें दितले? ते म्हणटा डेप्युटी सरपंचाच्या नांवार खंय तुमी फायली भायर काडटा म्हणटा थंयसर. कशें काडटले म्हाका सांगा? कितें म्हणून कशें दितले म्हाका सांगा फायली? तांकां आरोप लायताले तांकां सिद्ध करूंक जाय न्हू. ते म्हणटा तुमी 24 वरां थंय बसता म्हणटा, पळयत रावता म्हणटा, 2 मणीस थंय भायर बसलेले आहा म्हणटा न्हू. तर कित्याक धरूंक ना फायल व्हरतना? आयजूच म्हाका कित्याक धरले? आयजूच म्हाका, हांव जेन्ना इन्कम घेवपाक गेलो तेन्ना म्हाका आयजूच धरला तेंचे. हेजे पयलीं 8-10 दिसां पयलीं इतके, आतां ते म्हणटा इतके दीस जाले, तेन्नाच कित्याक धरूंक ना म्हणटा हांव. आनी एक तीन तुमचेर आरोप आसा की तुमी खंय पंचायतीन खंय डेली वयता आनी अशीच फायल्यो अप एंड डावन करता म्हणटात. तेजेर तुमचें कितें मत आसा? हांव फायली कित्याक म्हणून घेतलो म्हाका पयलीं विचारूंक जाय तेंकां. हांव आनी समज घेता जाल्यार तेंकां म्हाका धरूं शकना लोक, आनी ते बसलेले लोक पंचायतीचे ते म्हाका फायली दितले. हांव कोण म्हणून म्हाका दितले म्हाका सांगा? आनी ही 10 दिसां पयलीं समजा एक्टीव सरपंच जालात म्हाजी बायल, आनी हेजे पयलीं हांव इतके वर्सां 12-15 वर्सां जालीं हांव काम करता, सोशल वर्क करता. हेजे पयलीं आरोप कित्याक लावंक ना म्हाजेर? कोणेच आरोप लावंक ना. आतांच कित्याक आरोप लागता? म्हणजे हितून ही चडशे हे लोक फटिंगपणां करता. हांव तुमकां स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता. हेंचे आयज आनीक तेंच्यांनी उज्ज्वला कॉलेगान एक स्टेटमेंट दिलें तुमकां, 2 कोटी पंचायताक आनी 5 करोड TCPक म्हणून. फुडले व्हिडिओ तेणें चेंज केलो. ऐकले तुमी ना? आमी पंचाक सांगूं ना, पंचायत हेका सांगलें म्हणून, पंचायत पीपल. म्हणजे अशें ते स्टेटमेंट चेंज करता. तेंकांच खबर ना ते कितें उलयता ऑन मिडिया. कित्याक मिडियाचे सगळे व्हिडिओ कॅप्चर आसता आनी सारके उलोवंक जाय जे खरें आसा. आतां म्हाका तेणें आरोप लायले की फायली व्हरताले म्हणून. हांवें सगळे फुडल्यान फायली दाखयली. एकूच फायल आहली लायटीची, ते बीन फुडल्यान दाखयला. आनी समज भायली फायल्यान म्हाका हे लोक सोडते आहले, म्हाका मारपाचे आहले. कित्याक सोडले तर म्हाका सांगा? पयलीं पुलीस येवपाची पयलीं ते लोक आसले न्हू म्हाजे कडेन. तेन्ना म्हाजे सगळे डॉक्युमेंट पयले, 3 इन्कम आहले आनी एक फायल आहली लायटीची. कित्याक म्हाका हाडूंक ना म्हाका सांगा? म्हाजेर कंप्लेंट कित्याक करूंक ना म्हाका सांगा? थंय बसून मागीर तुमी सांगता की हे असले ते असले म्हणून. आरोप सर कोणीय लावंक शकता, पूण सिद्ध जावंक जाय. हांव सारको आहा, पयलींच्यान हांव कायद्यान काम करता आनी फुडेंय कायद्यान काम करतलो. म्हाका कोणाचे हितून इंटरफेर जावपाचें ना. हांव म्हाजे बायलेचे हितून बीन इंटरफेर जायना. म्हाजें कितें काम आहा, हांव स्ट्रेट फॉरवर्ड काम करता. हांव लोकां खातीर काम करता. हांव कोणाचे खातीर काम करिना. म्हाजे जनता म्हाजेच वाड्याची न्हू, सरावंडींग एरिया कितके आहा तुमी कोणाकूय विचारूंक शकता. हांव सगळ्यांचें काम करता. तुमच्या हातीन एक फायल आसली, ती फायल कोणी घेतलेली? ती फायल ती ते तुमकां सांगूं येता. आतां 3-4 बायलां ती तुमकां हांव सांगता नांवां, उज्ज्वला आनी ती आनीक ती कोण तरी आहली. तेणें म्हाज्या हातीनसून फायलां काडपाचे प्रयत्न केले. आतां म्हाका सांगा तुमी, नीता मोरजकर, संजीवनी म्हणून आहा, ते म्हाज्या आंगार येवपाक लागले. आनी ती फायल पेपर आहले लोकांची फायल. ती समज ती टेस्टिंग रिपोर्ट आहा तितून आनी कोणाचे डॉक्युमेंट आहा, ती समज डॅमेज जाल्या, ते पिनून उडयल्यात, हेजो रिस्पॉन्स कोण घेवपाचो आहलो? आनी तांकां हांव स्ट्रेट फॉरवर्ड व्हिडिओ समोर तांकां दाखयता, पळय हे तुमची फायल तुमी चॅक करूंक शकता म्हणून. हे 3 इन्कम आहा आनी एक म्हाजी लायटीची फायल आहा म्हणून. तरी ते फायली वट्टाले हांवें दाखयले आसतना बी. आनी आतां तुमची फायल म्हणजे कितें? लायट डिपार्टमेंटची फायल जी ऑनलायन म्हणजे घालपाची ती तुमची फायल आसली? ती माझी पर्सनल फायल पर्सनल आसली. पर्सनल फायल आसली. ते दाखयला तांकां हांवें. तरी ते म्हणटा पंचायतची फायल. हांवें तांकां पर्सनली दाखयला बीन सगळें. आनी लास्टाचे व्हिडिओ बीन ते मनशाक दाखयता, पळय फायल चॅक करा म्हणून. तरी मागीर काडून हांवें ते पुलिसाक दिली, तुमी धरा म्हणून, तर मागीर पळया म्हणून. ती जींची फायल आहा कितें डिपार्टमेंटची फायल आहा म्हणून. आरोप केल्यार तशें सिद्ध जायना. मागीर पुलिसांनी ती फायल तुमकां रिटर्न दिली? पूण अजून ना, ते पंचायतान आहा न्हू फायल. पंचायतीन? हय, ती तेंच्यांनी घेतली न्हू. आतां फाल्यां कितें मिसयूज जाले फायलाची कोण पळयतलो? तेचे आतां कोणाचे ते न्यू कनेक्शनाची फायल ती, तेंची ती फायल ते काडून घेतले. म्हणजे मागीर ती पळया म्हणून. ओके. आतां गांवान एक मोठो प्रोजेक्ट येता लोदाचो, 36 डेज जाले ते प्रोटेस्टाक बसल्या. तेजेर तुमचें मत कितें आसा? आमी पयलीं सांगलेलें आमी गांवा बरोबर आसतले म्हणून. कळ्ळें तुमकां? आमी गांवा बरोबर आसतले म्हणून पयलींच सांगलेलें. पूण कायदे आसता ते आमकां. आतां म्हाजी बायल डिप्युटी सरपंच, कळ्ळें तुमकां? तेका ते कायदे ते सेक्युरिटीक विचारून, डायरेक्टर ऑफ पंचायत विचारून, तेंचे कायद्या प्रमाणे तेका विचारपाचें आसता न्हू. आमी तशें डायरेक्टली सांगूंक शकना. आतां हांव कितें मिडियाचेर उलयल्यार ते फाल्यां तेच धरतले. तेका लागून तेंचे खुबशे मिडियाचे खूब कितें उलयलां, मागीर ते मागीर म्हणटा अशें म्हणूंक ना तशें म्हणूंक ना.
आतां सर आनी एक दुसरें प्रकरण आहा ती आजून सुद्दां डेप्युटी सरपंच पंचायतीन पावना आनी तुमी सगळे हँडल करता अशें सुद्दां म्हणटा. ना हांव तर तुमकां सांगलें न्हू, हांव 8 दीस येवंकूच ना पंचायताक. कोणी तरी सांगचें हांव आयल्लो म्हणून. हांव गेले फक्त शुक्रारा आयल्लो, ते बीन पंचायत बंद जाल्ली. कळ्ळें तुमकां? शुक्रारा आयल्लो, पंचायत बंद जाल्ली, तेन्ना बंद करतना पावल्लो हांव. तितून शिरोडकर आहलो आमचो, सुचित्रा आहली आनी सुलक्षा आहली, तीग जाणां. तांकां जाय जाल्यार तुमी विचारूंक शकता. हांव थंय पावल्लो, तेजे उपरांत हांव पंचायत वचूंक ना आनी आयज पावला. आनी ते वयताना बी म्हाका तो किशोर मांद्रेकर म्हणून तेणें म्हाका पयलो. हांव थंयच्यानूच गेला, हांव लिपूनय वचोंक ना, तेंच्या फुडल्यानूच आयला. तेंच्यांनी पयला बीन म्हाका. आनी म्हाका लिखपाची गरज बीन कित्याक आहा? कितें हांव चोर, हांव कितें कोणाचें कितें हें केलां? कांय करूंक ना न्हू. हांव भिवपाची गरजूच ना न्हू म्हाका. डेप्युटी सरपंच आता केन्ना अवेलेबल आसूंक शकता, तुमी कितें सांगूंक शकता? ती फाल्यां सकाळी वयती म्हणून सांगला न्हू. आतां पळय कशें आहा, ती वयतात केन्ना केन्ना वयता, सायनी मारता येता म्हणून सांगलेलें म्हाका. हांव म्हाजे कामान हांव बिजी आसता. तुमी पळोवंक शकता म्हाजी फायली आसता, हांव कंटिन्यू काम करता आनी ती आपलें काम करता. पंचायतचें कितें आहा न्हू, ती समज इन केस ती खंय तरी वचूंक ना, तेजें कितें तरी सीक आहा, कितें जालां, खंय फंक्शन वयता तेन्ना हांव फक्त सबमीट करपाक वयता डॉक्युमेंट. कोणाची इन्कम आतां तुमकां खबर आहा, गृह आधाराचें चालू आहा, सगळे मोठी तेच चालू आहा, गृह आधाराचें. आनी सगळ्यांचो आवाज चालू आहा तेजे गृह आधाराच्या इन्कमा खातीर. हांव ते फॉर्मां फक्त सबमीट करपाक वयता. आनी पंचायतान सेक्रेटरी जेन्ना आतां सेक्रेटरी जेन्ना फाल्यां येतलो न्हू, तेन्ना सरपंची आसतलीच न्हू. तांकां हांवें ऑलरेडी सांगलेलें की फाल्यां ती येतली, सेक्रेटरी वांगडा बसतले, तुमचें कितें आहा तें मांडा न्हू. ते फाल्यां पळयतले. तुमी तेजे कडेन विचारा न्हू, म्हाका विचारून कितें करतले म्हणून तांकां हांव कितको रिक्वेस्ट केलो, तरी ते आयकना. ती कितें म्हणटा थंयसरली जनता की तुमी पंचायतीन वयता, थंयसरल्यो ज्यो फायल्यो ज्यो अपडेट कितें करपाच्यो आसता त्यो व्हरता डेप्युटी सरपंचा कडल्यान सिग्नेचरी घेता, असो तेंचो तुमचेर आरोप आसा. हेजेर तुमचें कितें मत तर आसा? आरोप म्हणजे हांव तुमकां सांगलें ना, 8 दिसां पयलीं हांवें येवंकूच ना. आनी समज ते व्हरता जाल्यार कोणें पयला म्हाका सांगा, म्हाका धरूंक शकना ते. आनी हांव येता वयता थंयचे लोक पळयना म्हाका वळखना लोक. ते सगळे आरोप हांव म्हणटा निरादीर रॉंग आहा, सगळे टोटली रॉंग म्हणटा. हांवें खंयचीच फायल केन्नाच व्हरूंक ना आनी हेजे केन्नाच हें करूंक ना. हांवें तशें हांव इंटरफियरूच जायना. तुमकां दिसता तुमचो जीव धोक्यान आहा असो? हय तर ऑफकोर्स. आयज जे म्हाका हांगार येयले 2-3 दादले आयले, म्हाका धमकी दिवन गेला भितूर पंचायतीत, तुका भायर यो, तुका दाखयता म्हणून. आनी बायलां म्हाका थापटां मारतली, अशें करतली म्हणून. फाल्यां हांव पंचायत परत म्हाजें कामां आसता, म्हाजेर कितें फातर मारूं शकता, कितें अटॅक करूं शकता ते लोक. तितून हांव खंयच ना. आनी म्हाजेर फक्त धमकी, म्हाका 2 जाणांनी धमकी दिला थंय. जेन्ना हांव गाडीन बसले पुलिसाचे तेन्नाय एकटो म्हाका ग्लासा फुडल्यान येवन म्हाका धमकी दिताले. आनी पंचायत मिडिया आसली तेन्नाय एकटो येवन म्हाका धमकी दिवन गेलो. हेल्मेट घालून कोण तरी आयलो, हांवें ताका वळखा सुद्दां ना सारको. मे बी आतां व्हिडियोन चॅक करतलो हांव कोण तो. कितें अपील करूंक सोदता कारापूरच्या जनतेक? कारापुराक जनतेक हांव अपील करूंक शकता की पळया, जे कायद्यान कितें आहा, हांव म्हाजी बायल म्हणून सांगना, डिप्युटी सरपंच म्हणून सांगना, ते आमी तुमचे बरोबर आसा. पूण आमचे कितें कायदे आसता, तेजे कितें रूल रेग्युलेशन आसतले पंचायतचे, ते म्हाकाय खबर ना. ते आमचो सेक्रेटरी आसूं, डायरेक्टर पंचायत आसूं, कोण ते कायदेशीर लोक आहा, ते प्रमाणे आमचो एडवोकेट आसतलो, पंचायतचो लिगल कोण तरी आसतलो, ते तांकां पळोवन ते सगळे तुमकां सुशेगूच सांगला हांवें. तितून म्हाका कांय आयडिया ना तेजे कशें दिवपाचें, कितें आसा, आमकां रायट आसा, कितें रायट ना म्हणून. ते फाल्यां ती जेन्ना येतली ते कायदेशीर, आतां कायदेशीर दिता म्हणल्यार बीन ते आवाज करता. आनी लास्ट आमी दिव्याक तशेंच केलें, तेणें सांगलें बीन मंगळारा आमी तुमकां पळयता म्हणून, तरी ते म्हणटा बरोवन दी. मागीर केन्नाच म्हणटा आमी तांकां आडोवंक ना. अशें जायना न्हू. तुमी आडोवपाचो रायटूच ना एक्चुअली. तुमी कायद्यान वचा. हांव म्हणटा तुमी डायरेक्टरा पंचायत ऑलरेडी गेला, तुमी थंय वचून कित्याक विचारना? पंचायत वचपाची. तुमी आतां ते गेला, सगळे लोक गेले डायरेक्टर पंचायत, थंय वचून तुमी विचारा न्हू, बाबा कायद्यान बसतात ते तुमकां रिप्लाय दितले. आमच्यान मोठी पंचायत डायरेक्टर पंचायत आहा, ते कित्याक तुमकां रिप्लाय दिनात? थंय विचारा न्हू. हांव म्हणटा कायदेशीर वचा तुमी. अशें अटॅक करून, गाळे घालून, कोणाक चोर म्हणून अशें कांय ना. आमी हेजे पयलीं तुमकां सांगता हांव, स्टार्टिंगाक जे येदो मोठो रोडाची NOC दिली, कशी दिली 5 जाणांनी. तेन्ना उज्वला कवलेकर डिप्युटी सरपंच आनी दत्तप्रसाद कारकाटे सरपंच आसलो. 5 जाणांनी कशी दिली येदे मोठ्या रस्त्याक. आतां हांव प्लॉटां करता, ताका कितके मिटर रोड आसतले? 8 मिटर याला 10 मिटर आसता. हे 20-30 मिटराचो रोडाची कशी दिली तेंच्यांनी? तेन्ना तांकां गांवचो विचार नासलो. आयज 2 वर्सां उपरांत ताका गांवचो विचार. हे सगळे इलेक्शन पब्लिसिटी करता. हांव म्हणटा उज्वला कवलेकर, कित्याक ताका 10 वर्सां जाले, आतां लोक ताका भायर मारले म्हणून ती नाटकां करता. हांव खरें म्हणटा ऑन मिडियाचेर. कित्याक हेजे इतके वर्सां पयलीं 4 जाणांची नांवां घेता. रोडाची NOC कशी दिली? हांव तुमच्या मिडिया फुडल्यान सांगता पळयता ताका. कशी दिली? येदो मोठो रोडाक कशी दिता म्हाका सांगा. आनी 5 जाणांनी दिला. तेन्ना 6 जाण ओपोज जाल्ले आनी तेंच्या सांगलेलें बी की हे गांवांक विचारा. आनी तेजे उपरांत एका दिसान दिला ते NOC रोडाचे.
पास करून हांव ऑन मिडिया सांगता तेणें सांगपाचें आतां म्हणटा आमकां खबर ना म्हणटात युजला जेन्ना सेक्रेटरी जेन्ना कितें येता तेन्ना सेक्रेटरी बाय येता सगळ्यांक सांगता कितें आयलां कितें ना म्हणून वाचून सांगता तेन्ना ही न्हिदलेली हां आपल्याक खबर ना रोडाची बारीक रोड म्हणून दिली अशें नासता हे सगळे हांव बी आरोप लावंक शकता तेन्ना तुमकां मोठी बॅगां पावल्ली आसतली जेन्ना आयज तुमी आमकां सांगता बॅगांचे तुमी दिला म्हणून हे कंटिन्यू परंपरा उरली म्हाजें म्हणणें हांव तशें तेंच्यांनी दिले हेंच्यांनी दिले आतां बोवाळ जाला देखून आतां हेचे कंडिशन पळोवंक जाय न्हू कशें ताका रिवोक करपाक मेळटा कितें ना तें कायद्यान पळोवंक जाय न्हू सर ती म्हणटा की तुमकां बॅका पावल्या म्हणटा तेच हांव सांगता न्हू रोडाची दितना आमी सांगता तुमी 5 जाणांनी जेन्ना दिले 4 जाणांनी तेन्ना तुमकां बॅगा पावले आसतले येदो मोठ्या रस्त्याक तुमी परमिशन तेन्ना रोड जाता तेन्नाच ते कटींग जालां आसतलें झाडां बिडां कायद्यान प्लॉटां जावपाचे पयलीं रोड तेन्ना करता तेन्नाच कटींग जालें तेन्ना 2 वर्सां ताका खबर नासलें उज्वला तेन्ना कितें खावंक ना तेणें आडोवंक ना तेन्ना ताका मोठी बॅगां पावल्ली आसतली हांव म्हणटा ताका अशी बॅगा बीन तुमकां बीन पावलेली बीन अशें कितें पळया कशें आहा तांकां बॅगां म्हणजे ही बॅगां सगळे काय ना तितून जशें पयलींची तेंच्यांनी एनओसी दिली तशेंच हे पंचायतीन एनओसी दिली आतां प्रॉब्लम क्रिएट मागीर जाला वाडला तेजे बॅगांचो हितून प्रश्नच येना कायदेशीर म्हाका सांगा कायदेशीर जेन्ना टीसीबी येता आमकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवचेच पडटा कायदेशीर जेन्ना टीसीबी येता ताका आमी आडोवंक शकना तुमकां खबर आसतलें सगळ्यांक खबर आहा ती गजाल टीसीबी थ्रू आयल्यार दिवचेच पडटा आनी तशीच ते पेपर आहा म्हणून दिला तेंच्यांनी आता पळया तुमची डेप्युटी सरपंच तुमची वायफ जी आसा ती आता गेल्या उपरांत तिच्या फुडल्यान व्हडलें संकट आसा एक म्हणजे ती सायन करपाक जाय तो डॉक्युमेंट तुमकां खबर आसा तो आनी तो आसा लोदाच्या अगेन्स्ट सो तुमचेर कितें पॉलिटिकल प्रेशर बीन आसा न्हू सर प्रेशर म्हणजे कशें आमी पळया आमी एक मिडल क्लास लोक इतको हार्डवर्क करून आमी आयज इलेक्शन जिखला 1 रुपया दिवनासतना हार्डवर्कींग करून आयला आतां अशें आमकां भंय दिसता की फाल्यां तेणें एनओसी सायन मारली ताका कायद्यान ते म्हणटा की कायद्यान पंचायताक रायट ना म्हणटा तशें आमी बीन खंय कोणाक लिगल एडवायस घेतला तुमकां कायद्यान बसना फाल्यां तेणें समज रिवोक करपाक एनओसी स्टॉप नोटीस दिली अशें म्हणटा की तेजेर कंप्लेंट जातली तुका रायट पंचायताक रायट कोणें दिली की तेंच्यांनी सगळे पेपर लिगल करून येवन मागीर तुमी दिला न्हू परमिशन तुमीच दिला पंचायत लास्टाक आनी परत तुमी कॅन्सल करपाक तुमकां रायट कोणें दिला म्हणून आमकां असो एक भंय आहा तुमकां मिडियाचेर आमकां सांगता फाल्यां आमचेर कंप्लेंट केली लोदान कंप्लेंट केली आनी कोणें कंप्लेंट घातली एफआर तुमी स्टॉप नोटीस कशी दिले म्हणून आमी कायद्यान पेपर आयल्ले हां तर फाल्यां आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो म्हाका सांगा आमी कोर्टान हायकोर्टान वयतले पंचायतीक लिगल एडवोकेट आसता न्ही ते आसा तेच आमचे उलोवप चालू आहा न्हू फाल्यां ते सगळे जातले न्हू हांवें तेच सांगलें कशें आसता सगळे इतके फास्ट कामां जायना केन्नाय सगळे एडवायजराक विचारचें पडटा डायरेक्ट सगळे कडेन विचारून सगळे हे करचें पडटा न्हू दुसरे तेंच्यांनी कितें म्हटलें तेंचें म्हणणें सरळ आसा की एक तर हे जे आमी रेजोल्युशन घेतला पळय ते तुमी डॉक्युमेंट सायन करा ना जाल्यार रिजायन किंवा म्हणजे सायडीन सरा आनी कोणाक फुडें सरून तेका करूं अशें तेंचें म्हणणें आसा हेजेर तुमचो विचार कितें तशें पडलें जाल्यार आमी बीन रिजायन दिवपाक तयार कित्याक आमी लोकांच्या अगेन्स्ट वचना कित्याक आयज फाल्यां समज म्हाजे बायलेचेर कंप्लेंट जाली स्टॉप नोटीस दिली तेका रिस्पॉन्स कोण हांवें आतां तुमकां तेच सांगलें आमी भियाता कित्याक आमकां कोणाचो दुबाव भंय ना फक्त कंप्लेंट जातली म्हणून आमकां प्रेशर येता हेजे पयलीं सरपंच आसले तेंच्यांनी दिवंक ना आतां ही बलिका बकरा म्हणटा पळय तशी ही बसली तेका आयडिया काय ना हांव सांगता तेका तेंच्यांनी कितके सांगता ते सेक्युरिटीन सांगूंक जाय एक्चुअली सगळ्यांक आयडिया म्हणजे आमचो इंटेलिजंट मनीस म्हणजे तो सेक्युरिटी आसता तेणें सारकें ते सांगूंक जाय कशें कितें करूंक जाय कायद्यान कशें सेक्युरिटी उलोवंक जाय कायद्यान कितें आहा तें पूण आतां सेक्युरिटी बी लिव्हीर आसलो आतां तो फाल्यां येतलो न्हू तुमकां कायदेशीर तुमकां दिसता सेक्रेटरी इंटेलिजंट ना असो दिसता आसा न्हू कित्याक ना म्हणटा हांव तेणें सगळें सांगूंक जाय म्हणटा हांव लोकां फुडल्यान तो गव्हर्मेंटचो मनीस न्हू ताका नॉलेज चड आमच्यान चड नॉलेज आमी 5 वर्सां पयलीं समज शिकता ताका दिसता आमी शिकता 5 वर्सां कितें नॉलेज घेवंक जाय कित्याक सगळे कायदेशीर शिकपाक मेळना ते शिकता अजून आतां ते लिगल कितें आहा ते डायरेक्ट पंचायत सेक्युरिटी हेंचे कडल्यान आयडिया मेळटली न्हू ताका दिवपाक रायट आसा कितें ना हे आतां तुमचे एंगल जाले सगळे तशेंच आतां दुसऱ्या एंगलान जर पळयत जाल्यार त्या गांवचेर एक संकट कशें आसा आनी तेंच्या सायडीनसून तुमकां कितें दिसता तेंचेरूय अन्याय जाता काय जायना सर जाता हांव कितें म्हणटा सर जाता आमी बीन तुमचे बरोबर आसा लोकां बरोबर आसा पूण हो आतां कशें आहा लेट हांव कितें म्हणटा 2 वर्सां जालींच म्हणटा न्हू हेजे पयलीं मातसो जाल्यार थोडे एनओसी होल्ड उरपाक येताले आहले आतां म्हाका सांगा टोटली एनओसी रस्त्याची पावली तांकां कितें बिल्डिंगाची म्हाका खबर ना तितकें कितें पावली तितून हांव ना पूण आयकपाक मेळटा तें तुमकां सांगता सगळे लिगली सगळे दिला म्हणटा तें आतां हे स्टॉप करपाक कितें तरी कायद्यान जावंक जाय न्हू हांव कितें म्हणटा कायद्यान जावंक जाय आतां हे लिगल एडवायस घेत बिना आमी दिवंक शकना न्हू आतां ते फाल्यां एक्चुअली कित्याक
लिव्हर सेक्रेटरी लिव्हर आहलो आतां म्हाजी बायल खंय येता वयता ताका ते लिगल एडवायस सारको मेळोंक ना केन्ना आमचो एडवोकेट मेळोंक ना आसतलो कितें तरी तेंचे ते मॅटर आहलो आतां ते सगळे लिगल एडवायस फाल्यां तुमकां सेक्युरिटी आसूं ते उतर दितलो म्हणून सांगला न्हू कशें कितें आहा तुमकां कायद्यान बसता कितें आहा तें आतां म्हाजें समज आमकां सांगलां की डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन सांगलें आमकां की बाबा तुमकां रायट आहा तुमी लेटर घेवन येवा सांगला हांवें तांकां सांगलेलें की बाबा पळय आमी दिवपाक तयार ना म्हणा ना तुमी डायरेक्ट पंचायतीन फक्त लेटर हाडा की पंचायताक फूल रायट आसा म्हणून आमी तुमकां फाल्यांच मारून दिता अशेंय सांगलेलें आमी दिता फक्त डायरेक्ट ऑफ पंचायता कडल्यान तुमी हाडा कळ्ळें तुमी डायरेक्ट ऑफ पंचायता हाडा आमी दिता तुमकां हांव मिडिया सांगता आमी पूण आमी रिस्क कशें घेतले म्हाका सांगा फाल्यां तेंचेर कंप्लेंट जाली कोण रिस्पॉन्स घेतलो म्हाका सांगा कित्याक एनओसी बीन पंचायतान दिला टीसीपी तो लिगल करून आयला ते सगळे आनी दिले उपरांत कॅन्सल कशें करपाक मेळटली म्हाका सांगा कायदे आहा न्हू ताका फाल्यां हेजेर कंप्लेंट जातली म्हणून आमी भियाता आनी काय कोणाक भियाना आमकां काय बॅगां पावंक ना हे जे उलयता इतके सुटकी असले बॅगां बिगां काय पावंक ना बॅगां आसल्यार म्हाजे 2-3 लोनां आहा तुमकां ते सांगता सर बँकेचे नांव घेवन जाल्यार ते सांगता 50-50 हजाराचे लोकांचे आमचे रीण आहा दिवपाचे ते सगळे क्लियर जावपाचे आहले म्हाजे स्वताचे भावाचे पेमेंट डिडक्शन जाता लोनाचे कळ्ळें तुमकां म्हाजे कडेन इतके बॅगां आहले न्हू हांव सगळे लोन क्लियर करपाचो आहलो म्हाजे तुमी काडा डिटेल काडा सगळे बँकेन म्हाजे लोनां आसा आनी केस चालू आहा म्हाजे लोनां भरपाचे आतां मॅडमीन एडवायस बीन कितें कोणा कडेन घेतला तुमी कितें सांगूंक शकता जाल्यार बिकॉज तुमी हजबंड आज कशें आहा म्हाका काय खबर ना आतां ते सेक्रेटरी फाल्यां जेन्ना येतलो तेंची ती मिटींग जातली फाल्यां पॉयंट बीन येता म्हणून सांगला कोण कोण येतले ते सगळे डिस्कस करतले म्हाका तितून कांय आयडिया ना ते कितें डिसायड करतले कितें ना ते हांवें तांकां कितें सांगलेलें मारपाचें लास्ट टायम सांगलेलो आमी रेडी आहा मारपाक ना म्हणून ना आयजूय सांगता आमी रेडी आहा पूण तुमी डायरेक्ट ऑफ पंचायतान लेटर हाडा की आमकां पंचायताक फूल रायट आहा ते रिवोक करपाचें कितें कॅन्सल करपाचें स्टॉप करपाचें आमी तुमकां दिता न्हू ते थंय हाडीत ना हांगा प्रेशर केल्यार कितें जाता म्हाका सांगा पंचायताक केन्ना दिता परमिशन जेन्ना टीसीबी थ्रून आयल्यारूच आमी दिता न्हू तुमी टीसीबीन कंप्लेंट कित्याक करिना थंय कित्याक तुमी पयलीं स्टॉप करून हाडना कॅन्सल करून लिगल तुमकां हांव कितें म्हणटा तुमचे कडेन बरे बरे एडवोकेट आहा तुमी थंय टीसीबीन कंप्लेंट करा थंयच्यान कॅन्सल करून आमी कॅन्सल करता तुम्ही डायरेक्ट पंचायताक पयलीं दी म्हणटा पंचायत केन्नाच पयलीं लायसन बीन दिना टीसीपी थ्रू आयल्यारूच दिता बेजिकली तुमकां तेंच्यांनी सांगल्या ते 5 रेजोल्युशनां बीन सगळी पडटा पूण तुमकां बलीचो बकरा जावपाचो ना अशें तुमचो अर्थ आहा आनी ते 5 न्हू आतां ते 17 दिला कितें म्हणटा ते सांगताना 5च सांगलेले पूण आनीक ऍड केला तेंच्यानी 12 पॉयंट विचार तुमकां मान्य आसा तेंचे मान्य आमकां काय प्रॉब्लेम ना आमी लोकां बरोबर आसा पूण काय कायदे आसता आमकां बीन विचारूंक जाय लिगल एडवायस घेवचें पडटा न्हू सडनली पळय फास्ट कामां खंयचेच जायना फाल्यां अशें पछतावाच नाका की कितें करून मागीर आमचेर कंप्लेन जाली आमकां ते प्रॉब्लम आहा आमकां कोणाचो भंय ना आमी आमचे सेल्फ पळयता आमचे बायल भुरगीं आहा कळ्ळें आमकां तेंचे चिंतचें पडटा भुरग्यांचे फाल्यां कंप्लेंट जाली कित्याक म्हाजे 2-3 केसी अशें जाल्ली आनी ते कोर्टान वचपाक येवपाक आमकां खबर आहा कितें टायम वेस्ट जाता तो प्रॉब्लम काय ना पूण वेस्ट टायम ऑफ वेस्ट जाता तितून तेका लागून आमकां ते लफडे नाका म्हणून हांव तितको सांगता आनी काय ना आमचें आनी लोकांकूय हांव रिक्वेस्ट करता अशें तुमी प्रेशर घालू नाका आमकां बीन अशें आमी सोशियल वर्क आमी खंय बीन येता वयता पूण तशें आंगार येवपाचें नासता बायलांनी कित्याक तेंचे उलोवपाची एक पद्दत आसता तेंच्यांनी सिस्टमॅटीक उलोवंक जाय अशें धमकी दिवन मारपाक येता म्हणून सांगता थापता आतां बायल म्हणी आमकां 1-2 मारल्यार बीन आमचे घेतच पडटले आमी तांकां कितें हात लावंक शकना आयज म्हाका सामकेंच भंय दिसलो की म्हाज्या आंगार आनी थोडे 2 बायलांनी म्हाका मारपाकूच आयिल्ले हांव तांकांय रिक्वेस्ट करता अशें गरमीन कांय जायना सिस्टमॅटीक काम जाता तुमचे ते लिगल एडवायस कोण आहा तांकां घेवन बसा सेक्युरिटी घेवन बसा डायरेक्टर कडेन वसा सिस्टमॅटीक काम करूंक जाय इतकोच म्हणटा आनी म्हाजे 2 तुमकां दिसता खंय तरी मिसगायड केला तांकां कोणी होय सगळे पॉलिटिकल चालू आहा आतां म्हाका दिसता अशें आतां म्हणटात न्हू डिसेंबरान इलेक्शन आहा म्हणून ते सगळे तांकां मिसगायड करता कायदे सगळ्यांक खबर आहा कायदे आतां हांव तेच सांगता न्हू तुमी डायरेक्ट पंचायतान कित्याक वचना लेटर दिवन थंयच्यान तुमी हाडा टीसीबी थ्रू हाडा कित्याक वचना डायरेक्ट पंचायतात प्रेशर कित्याक म्हणटा म्हणजे थंय हे लेवलार फक्त राजकारण चालू आहा हांगा या थँक्यू सर थँक्यू